हांगा पेडा, वॉर्ड नंबर 13, आमकां कंप्लेन आयली की मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिलाचो ट्रक वेस्ट, मिक्स्ड वेस्ट आं, सगळें आशिल्लें, प्लास्टीक वेस्ट, गार्डन वेस्ट सगळें आशिल्लें, तें काडलें आनी हांगा डंप केलें आहा. आतां आमी आयकतात एवरी टायम की मुन्सिपालिटी खंय तरी रावन लोक कोण पोती उडयता, कोण रिक्षा हाडून वेस्ट उडयता, हांकां फायन घालतात आनी हांगा मुन्सिपालिटीचो स्वताचो ट्रक वेस्ट काडटा आनी हांगा उडयता. हे लोकेलिटी लोक रावता थंय. हें कोण, हो कसलो मॉडल मारगांवाचो हें काय म्हण आमकां प्रश्न पडला. आतां is this the model of waste management? हो मॉडल मारगांवचो वेस्ट मॅनेजमेंट प्रोग्राम? आतां तुमी जेन्ना फायन मारतात जाल्यार मुन्सिपालिटी कित्याक कोणें फायन मारप न्ही? पुलिसान मुन्सिपालिटी कित्याक फायन मारप न्ही? आम काडपा लायल खरें, ते सगळे एकान एक आयटम आहा तो घेवन गेले खरें, पूण जो तुम डंप केल्लो, डंप केलो तेजेर तुमकां फायन येवपा नाका? आमी डिमांड करता की मुन्सिपालिटीक फायन घालपा जाय हाजेर, कित्याक it was offence on their part also. तुम फक्त विलेजींतलो लोक हाडून वेस्ट सिटी उडयता, हें सगळें कंप्लेन सांगत आसता तुमी, पूण तुमच्याच स्वताचे ट्रक हांगा उडयता ते कोण हें करता? आतां धरलो म्हणटरीर चोर म्हणटा तशें. हे भाशेन कितले कडेन जाता, आमकां खबर आहा. कित्याक तांकां जाय वेस्ट डिस्पोज केल्लो, हांगा साकून थंय शिफ्ट करपाचें आनी मागीर लास्टाक वेस्ट डिस्पोज म्हण सांगपाक. सो हें तेंचे प्रोग्राम चलता. मडगांवकारान हेंवूय पळयलां आसतलें, एक मॉडल मारगांव म्हण एक व्हॅन चलता, बॅनर घालून, मॉडल मारगांव, एक प्रायवेट, आनी हुंय हुंय वेस्ट आहा तें क्लियर करून उडयता खंय कोंकण रेल्वे ओपन स्पेसींग रावंड. Is this that model हें वेस्ट मॅनेजमेंटाचो? म्हळ्यार हांगचो कोयर काडून दुसरे कडेन घालपाचो आनी क्लीन केलें म्हण दाखोवपाचें, हें सामकें टोटल मिसमॅनेजमेंट. मुन्सिपालिटी जेन्ना इतले खर्च करता, कोट्यांनी रुपीज लोक सॅनिटेशन फीज म्हूण कलेक्ट करता, जाल्यार हे असले वेस्ट मॅनेजमेंट मेळपा? हाजेर सामकें एक स्पश्टीकरण दिवपा जाय इवन मडगांवच्या आमदारान की हो तुजें मॉडेल मारगांव कावन्सिल आहा तो हे भाशेन वेस्ट मॅनेजमेंट करता काय म्हण.